कोंकणी उलोय लंडन फुलोय 99.8 FM साउथहॅम्प्टन हांव डॅफोडिल फर्नांडीस सादर करता म्हजी कविता आवयची कूस. मोगाची कूस म्हज्या आवयची, मोगाची कूस म्हज्या आवयची, तातूंतल्यान व्हांवता धार दुदाची, तातूंतल्यान व्हांवता धार दुदाची, बुकतान मारता भुरग्या बाळांची, बुकतान मारता भुरग्या बाळाची, मोगानूच सांबाळटा दोरी कुटुंबाची. मोगाचो हात माथ्यार ओडटा, मोगाचो हात माथ्यार ओडटा, थकलेलो जीव शांत जाता. मोगाचो सुस्कार आमचेर सुट्टा, मोगाचो सुस्कार आमचेर सुट्टा, न्हिदेचो दोळो रोखडोच लागता. मोगाची कूस म्हज्या आवयची. मोगाक तिच्या शिममेड ना, मोगाक तिच्या शिममेड ना, गोरे काळे हाची ती फरक करिना. मोगाचो शिवोर घालूंक थकोय ना, मोगाचो शिवोर घालूंक थकोय ना, आपलें दूख कोणाकूच सांगिना. आपल्या कुशव्यान तिणें आमकां सांबाळ्ळी, आपल्या कुसव्यान तिणें आमकां सांबाळ्ळी, बरे वायटाची देख दिली. देवाची भिरांतीन वाडयली, देवाची भिरांतीन वाडयली, संवसारान मानांक चलूंक शिकयली. मोगाची कूस म्हज्या आवयची. मोगाक तिच्या सोर करूंक जायना, मोगाक तिच्या सोर करूंक जायना, बाजारान गेल्यार विकतोय मेळचो ना. तिच्या मोगाचो वालोर कोणूच करूंक शकना, तिच्या मोगाचो वालोर कोणूच करूंक शकना. उपकार आवयचो केन्नाच विसरूंक जावचो ना, उपकार आवयचो केन्नाच विसरूंक जावचो ना. मोगाची कूस म्हज्या आवयची. देव बरें करूं.